इनसायड फोंडा पोल कार्यावळीत तुमकां परत एकदा येवकार. फोंडे नगरपालिकेचो दादा म्हणजे व्यंकटेश नायक. फाटल्या 5 वर्सांत एकदा ते भाजपाच्या तेक्यांत नगराध्यक्ष जाले. आपणे दिल्ल्या उतरा प्रमाणे तांणी पद सोडलें बी. आमी तांचे विशीं उलयतना एक गजाल आमच्या नदरेक येता ते म्हणजे फोंडे नगरपालिकेच्या रिकॉर्डा प्रमाण सेगीत म्हणजे एका फाटोफाट एक असो 3 फावटी वेचून येवपाचो मान फक्त 2 जाणांक फावो जाला. एक म्हणजे महादेव खानोलकर आनी दुसरे व्यंकटेश नायक. पयलीं वॉर्ड नंबर 11, मागीर वॉर्ड नंबर 4, मागीर फाटले वेंचणुकेन वॉर्ड नंबर 5 आनी आतां परत वॉर्ड नंबर 4 ते वेंचणूक लडयतात. आपल्या नगराध्यक्षाच्या कारकिर्दीन फोंडेच्या कोयराचो विलो लावपा खातीर आपूण झटलो ते अभिमानान सांगता. ही पळया ताणें हाडिल्ली इनामां मात आसा, पूण फोंडेच्या कोयराचो प्रश्न मात तशाचो तसो आसा. नगरपालिका आजून म्हणसर ती पुरायपणान सोडूंक शकूं ना. म्हाजो मेन मुद्दो म्हणटा तो म्हाजो विशय आसा तो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट. की फोंडेच्यान गार्बेज ना करप, म्हणजे गार्बेजीचेर प्रोसिजर करप, प्रोसेस करप, तो प्रोसेस केल्या नंतर सगळें काम करप, हें म्हाजो पयलीं पासून आवडतो विशय. हांव नगरपालिकेच्या आज पर्यंत उदक पियेना, आज पर्यंत तेंणी कांय खायना आनी आज पर्यंत जो हॉनर मेळटा म्हाज्या ऑफिसान पूण भुरगे आहा तांकां हांव शेअर करता. पूण हांव केन्ना आजून घेवना. म्हाजो एक एम आसा, जो पर्यंत झिरो गार्बेज जायना फोंडेच्यान तो पर्यंत हांव तें कांयच बेनिफीट घेवचो ना म्हणून. झिरो गार्बेज म्हणजे सगळी गार्बेज ट्रीट करपाक. सद्या परिस्थिती कितें आसा? सद्या गार्बेज आमचे कडेन 85% क्लियर आसा. आमी डोवर टू डोवर सेग्रिगेशन करता वेट गार्बेज. आतां आमच्या कडेन आसा ती ड्राय वेस्ट. ड्राय वेस्ट कितें आसा की 100% आमच्या कडेन येना. ती 100% येवपा खातीर आमचे प्रयत्न म्हाजे एज ए सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट चेअरमॅन म्हणून. आनीक त्याच बरोबर ई वेस्ट जी आसा ती अशी आसा की कोणी खंय उडयता ती वेवस्थीत कलेक्शन करून ती तेजेर उपाय योजना करून करपाचें काम म्हाजेच आसा. त्याच बरोबर जे प्लास्टीक आसा त्या प्लास्टिका पासून फ्युअल तयार करपाचो एक प्लांट आसा, जो पयलीं सगळ्यांक हांवें प्रयत्न केल्लो तो फोंडे येवपा खातीर. पूण एनवायरमेंट मिनिस्टर त्या टायमार आल्लेकार जाल्ल्या कारणान ताणें तो पेडणे व्हेलो आनी तो पेडणे आज पर्यंत जालो ना. हो जर फोंड्यान हाडलो जायत जाल्यार आमची गार्बेज आहा पयलीं फोंडेची टोटल गार्बेज वेट ड्राय ई वेस्ट ही झिरो जातली. आनी झिरो जाल्या नंतर लोकांचें आरोग्य सांबाळप हें म्हत्वाचें. मतदारांचें आरोग्य सांबाळपाचें हें आमचें काम. नगरपालिका म्हणटा ती सगळ्यात म्हत्वाचें काम बजयता म्हणटा तें आरोग्य पळोवपाचें. आनी आरोग्या खातीर जें कितें काम करपा जाय तें काम हांव गेलीं सतत काम करता आनी आख्या फोंडेकारांक खबर आसा. हे वेळार व्यंकटेश नायक अपक्ष रावल्या. वेचून आयलो जाल्यार कोण बरो नगराध्यक्ष आसतलो ताकाच आपूण तेंको दितलो अशें ते म्हणटा. आपल्याक खंयचोच पक्ष लागना हें स्पश्टपणान ते सांगता. हितून आतां अशें नाका की चेअरपर्सन कोण जावचो ती पार्टी ठरता. पण आमचें तत्व कशें, म्हाजें तर म्हणणें कशें आसा, जे एका मनशाक म्युनिसिपालिटी बद्दल इंट्रस्ट आहा आनी म्युनिसिपालिटीच्या इंट्रस्टान काम करपाचें आसा तो जर चेअरपर्सन थंय बसता जाल्यार आमी ताका सपोर्ट करपाक तयार आसा. सो पार्टी बेसीस पळोवपाना, पार्टी बेसीस पळोवपाना. मनीस जो काम करणारो आसा ते खुर्चेर बसून काम करणारो आसा आमी तेजे खातीर मतदान करता. गरज पडल्यार तुमी बीजेपी वाल्याक सपोर्ट करतले. काम करपी आसा जाल्यार कोणूय वेचून येवं, पूण फोंडेचो कचरो मात हे फावटी वेंचणुके उपरांत प्रक्रिया जावन फोंड्या भायर गेल्या पुरो इतलीच मागणी. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज.